फुलां जायती हो म्हज्या मना मळबार दिसली तारा जायती तातून सोदून सोदून हांवें विंचलें तुका तातून सोदून सोदून हांवें विंचलें तुका हांवें विंचलें तुका गडपार न्हिदल्यार हांव आनी तूं धोणवां बरी रंगतांव खंय उदकांत बुडल्यार हांव आनी तूं साणका बरी सोंपतांव खंय रुका फांट्यार बसताना सुकण्या जोडी दिसतांव खंय पावसाक पावड्यांत भिजताना वज्रां बरी सजतांव खंय देवान सोदून दिलें तुका तूं मेळ्ळें म्हाका तूं मेळ्ळोय म्हाका लारा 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 मोगाचो नवो घोंटेर बांदया उस्वास आमचो मुक्तासर विश्वासी जावन उरोया अनवार जिणयेंत आयले तर धैर्यान सगळें फूड करया देवान लागीं हाडला आमकां तोच राखता आमकां तोच राखता आमकां आखरेक सोदून सोदून तूं मेळ्ळें म्हाका आखरेक सोदून सोदून तूं मेळ्ळोय म्हाका तूं मेळ्ळें म्हाका तूं मेळ्ळोय म्हाका मोगाचनो सुमेश सांग देव बरो दीस हांव मागतां देव बरो दीस हांव मागतां देव बरो दीस हांव मागतां येस मोगाचनो आज रोहित आनी मृणाल हांच्या जिविताचो भोव मुख्य दीस जावन आसा हांच्या आज आयच्या दिसा तांची दोन काळजां दोन मनां आनी दोन कुटुंबां एक जावचो दीस आनी देवान येवजिल्ल्या प्रमाणे आज तांणी खराराक आयती जाल्यांत आनी येदोळच होकले गेल्या पाटतेचे की पयलेंच न्हवरो येवन हांगासर हॉलाक येवन पावला आनी ताच्या कुटुंबाची येवन पावल्यांत देखून हांगासर ती येदोळच दारवाट्यार उबी आसात हांव आतां विनंती करता होकलेच्या आवय बापायनी म्हणजे ह्या कार्याची येजमान आनी येजमानी
मानेस्त मार्सल कॅस्टलिनो आणि मानेस्तीन अनिता कॅस्टलिनो तुम्ही मुखार येवचे आणि दारवाट्यार उबी असल्या नव्या सैरांक पान पडत कसो मान दिवचो आणि ह्या वेदीक स्वागत मागचे जमलेल्या सुमेस्थानी ताळ्यांच्या आवाजान ह्या कुटुंबाक नव्या सैरांक बरो येवकार मागचो. नवऱ्याच्या कुटुंबाच्यानी आवय बापय तशेंच भाऊ बहिणीने मुखार वेदीक येवचे. मोगच्छनो नवऱ्या गेले सोबीत कुटुंब हांगासर सोपता वैम सोबल्यार एक दोन गट्ट ताळ्यो नवऱ्याच्या कुटुंबा खातीर तुमी दिवच्यो. नवऱ्याची कुटुंबाची ल्हानशी वळख करून दिवशाक हांव खुशी व्हरतां. नवऱ्याचो बापय आनी तो जावन आसा मानेस्त रॉबर्ट रॉड्रिगस हांगासर सोंपता. तो एग्रीकल्चरिस्ट जावन तो वावर दिवन आसा देखून गट्ट दोन ताळ्यो नवऱ्याच्या बापयक आमी दिवच्यो. तशेंच नवऱ्याच्या लेफ्ट सायडीक नवऱ्याची आवय सोंपता आनी ती जावन आसा वेरोनिका रॉड्रिगस. ती हाऊस वायफ आनी सर हांगाच्या नवऱ्याच्या कुटुंबाक तिच्या भुरग्यांक ती सांबाळटा. तर गट्ट दोन ताळयो नवऱ्याच्या आवयकी आमी दिवच्यो. तशेंच हांचो मलगडो पूत जावन हांगासर नवरो सोंपता आनी तो जावन आसा रोहित रॉड्रिगस. हो कुवेट प्रोडक्शन असिस्टंट मॅनेजर जावन तो वावर दिवन आसा ताकाय गट्ट दोन ताळयो. तशेंच उपरांत आसा रेन्सिल रॉड्रिगस. कोण पळया रेन्सिल तुंगी वय रेन्सिल रॉड्रिगस हांगासर सोंपता आनी तो दुबायंत हाचो वावर दिवन आसा ताकाय आमी दोन ताळयो दिवच्यो. आनी आसा रॉविना आसा कुटुंबाचें चेडूं भुरगें तें जावन आसा. आनी नेक्स्ट काजार तुका गी ना गी कोणी सोदून मनी दवरलाय गी ना गी वय तें ताच्या कामांत बिजी आसा. कालाक म्हळ्यार तें इन्फोसिसार काम करना आसा आनी ताकाय दोन गट्ट ताळयो तुमी दिवच्यो. आनी अकरेसो पुसून गेल्लो पळो म्हणून सांगल्यार कांय चूक जावची ना. आनी तो जावन आसा रुबिन रॉड्रिगस आनी तो NMPTर कोडयाळांत तो काम करना आसा ताकाय गट्ट दोन ताळयो. रुबिनाची कोण NMPTची गी ना किरणची काजिन्स गी ओ तर दामासकट्टेची कोण पुरसकडा हांगासर आयल्यांत तर तेत आवाज सकट कुटुंबाक दिल्यार बारी बरो आसलें. दिव्येत गी परत एक पटी येस व्हेरी गुड ओके. तर कुटुंबादारांनी दया करून तुमी मुखारून बसचे आनी रोहित तुवें स्टेजीक वचून बसचें. मोगच्छनो रोहित येदोळस येवन पावला आनी तो राखून आसा आपल्या काळजाची राणी येदोळस तांणी फोटोज पुरा काडून जाले. मुदी घालून जाली कोणाने वय घालूं ना गे तें म्हाका गोत्तू ना. पूण हांगासर काळजाची राणी रोहिताची पुरवां काजार जावनचे होकाल हांगासर आयती आसा आनी ती जावन आसा मृणाल कॅस्टलिनो हांगासर येदोळस सोबोन बसला. तर मृणाल तुवें मुखार येवची आनी हांगासर रिती आसली ती वेदी तुवें सोबोवची. गट्ट दोन ताळयो मोगच्छनो मृणाल कॅस्टलिनो आयच्या होकाल बायक. ओके आज फर्स्ट टाइम गे सगळ्यांच्या मुखार अशें उबें रावचें. वय गी आज ओपनली तुमचें लव मॅरेज गी अरेंज मॅरेज लव मॅरेज गी यू व्हेरी प्राऊड ऑफ यू गायज. सो लव मॅरेज म्हणून सांगतना ती एक खुशीच दुसरी म्हणून सांगतना ती काजार जावंक एक आयतें जावचें तांचें ओटू मुखलें जीवन फुडलें जीवन कशें आसूंक पुरो म्हणून एक आयतें जावन तांणी आसात. आनी हांगासर येदोळस रोहितान बुक्को स्टार्टींग तावन धरुल्लो आनी की सोडूना हातांत
स्टार्टिंग म्हळ्यार केदाळो ಗೊತ್ತಾಗಿ हॉलाक ताणें एंट्री मारतना हातार बुक्क आसलो आनीकय सकयल धरून बेंक कोण्णा कोणी ताच्या चेडवाक दुसऱ्या चेडवाक वचून दितीत म्हूण सांगून वय होकले खातीरच मृणाला खातीरच हाडिल्लो ताणें बुक्को आतां तुवें मोगान तें कशें दिताय म्हूण गोत्तू ना लव मॅरेज मू येस ताका तुवें प्रपोज करचें कशें दिताय म्हूण गोत्तू इट हॅज टू बी युनीक येस कम ऑन रोहित गट्ट दोन ताळयो रोहित आगात तुमी दिवच्यो भोव सोबीत तशेंच मोगतशे हांगासर ह्या माटवांत रोहिताचे माम हजर आसात आनी ते जावन आसात याजाक बाप मनदीक बाप फादर ऑल्विन आरान्ना तुमकांय हांव कुटुंबाच्या तर्फेन मोगाचो स्वागत मागता तशेंच कुटुंबाची धर्म भयणी आसा मनसेन सिस्टर हिल्डा रॉड्रिगस तिजें नांव आत्तां विसरलें आत्तां उडास गेलो सॉरी हिल्डा रॉड्रिगस आसा तुमकांय हांव मोगाचो स्वागत मागता ओके सो मोगाचें न्हू आतां आमी कार्ये आरंभ करच्या पयलें देवाचो आशिर्वाद आनी देवाचें हाजरपण ह्या कार्याक मागचो गरजेचो तर हांव मुखार आपयतां वाड्याचो गुरकार आसा मानेस्त जॉन किशोर तुमकांय हांव स्वागत मागता वाड्याच्या गुरकाराक तुमी मुखार येवचें तुमच्या वाड्याघरा संगी तशेंच कुटुंबादार संगी मुखार येवचें आनी मागण्या वेदी चलोवन व्हरचें बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन सुमेच्या बुडव्यान मरिये बरी खबर हाडली नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेया भितर तूं सदैवान सदैवी पोळ तुज्या कुशीचे जेजू आपले सुम्याची साकर नमान मरिये कृपेन भरले सुम तुजे संगता श्रेया भितर तूं सदैवान सदैवी पोळ तुज्या कुशीचे जेजू भगिनी तुमरी देवाची मय आम पप्प्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी आमच्या मदें जियेलो नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेया भितर तूं सदैवान सदैवी पोळ तुज्या कुशीचे जेजू भगिनी तुमरी देवाची मय आम पप्प्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन भगवंती देवाचे मय आमा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसनाक आमी फावज होवचे खातीर माग्या येसुम्या बुडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवीं तुज्या पुतान जेजू क्रिस्तान मनशा पोवन घेतले आमी जाण जाल्या ताच्या कश्टांनी कुर्सा वरवीं जिवाणपणाच्या आनंदाक आमी पावसे तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वतून मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या मारी पाहता आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदितो सतान सदान सर्वता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदितो सतान सदान सर्वता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदितो सतान सदान सर्वता देवा गेल्या बडव्या म्हज्या रखण्या सरींच्या सैन म्हाका दिला तुज्या दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन एक आमच्या पायक नमान मरिये या दोनूय कुटुंबान देवान दिन जाल्ल्या संध्या बसत भेटवया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं ग्रास आमकांडी आनी आमी आमचे सुकयला बक्षितांव तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्यान पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगता श्रेया भितर तूं सदैव आनी सदैवी पोळ तुज्या कुशीचे जेजू भगिवंती मरे देवाची मय आम पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदितो सदां सदां सर्वता आमेन सशनाचो विशो दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर पांगोवन दी समाधानान तांचो उत्म विशो घेवन दी आमेन देव मोग देवतावन येता खऱ्या मोगांत बलात्काराक अवकाश ना मृणाल आनी रोहीत कोणेंच बोळ करिनासतना बगार आपले स्वंत कुशेन लग्न जावंक फुडें सरल्या त्या पवित्र बंदाची सुरवात जावन आज आमचे समकार कराराचो संभ्रम चलयतात ताणें प्रारंभ करचे लग्ना जिविताचे लांब पयण सुपळ जावं आनी बेगीनच ताणें स्विकार करचो लग्नाच्या संस्काराचो एकवट पवित्र सभेक आनी सामाजीक अलंकार हाडू म्हणून आज आमी देवा लागीं मागया देवा आमच्या बापा तूं मोगाचें उगम आज आमी मृणाल आनी रोहिताच्या लग्ना कराराच्या संभ्रमाक संतोशान जमल्या ह्या करारा मुखान लग्नाच्या जिविताचे सुरवात करच्या ह्या तरुण जोड्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांणी तांच्या लग्ना जिविताक पावती तयाराय करूंक आनी अशें तुज्या मोगाची गोडसाण साकोवंक तांकां तुजो आदार दी या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. आतां देवाचें उतर आयकुया.
मोग ससनीक, मोग दयाळ, मोग मोसर करिना, आपलीच बडाय उलयना, हंकारार बोराना, मोग मोर्यादेविणें चलाना, स्वंत अदाय सोदिना, रागार जायना, अपकार मनान दवरिना, अन्याय पळोवन संतोष पावना, बगार सत जिखतलें पळोवन संतोष पावता, मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सतमनता, सगळें बरवसता आनी सगळें सांबाळून व्हरता. मोग केदीक सराना, प्रभाताचें उलोवणें आखेर जातालें, विचित भासांनी उलोवचें देणें समाप्त जातालें. जणवायची देणी नापयस जातली, कित्याक आमची जणवाय अपूर्ण आनी आमचे प्रवादी अपूर्ण. पूण संपूर्ण आसा तें आयलेल्या वेळार अपूर्ण आसा तें नाश जातलें. हांव भुरगो आसतना भुरग्यां बरी उलयतलों, भुरग्यां बरी समजतलों आनी भुरग्यां बरी चिंततलों. आतां जाणटो जातच भुरग्यापणाच्यो सर संगती हांवें सोडल्यात. आतां आमकां आरस्यांतल्यान दिसता तशें गैरें दिसता, पूण उपरांत आमी मुखामुखी पळयतले हांव. आतां थोडें मात हांव जाणा, पूण उपरांत देव म्हाका वळखता तसोच हांव ताका वळखतलों. अशें आसता बावार्थ, बरवसो आनी मोग ही 3 मात्र बळटात, पूण हांचे मदें मोगूच श्रेश्ठ. देवाचें उतर हें. आतां हे जाग बापू ह्या वचपाचेर मोटव्या नियाळ दितले. रोहित आणि मृणल आज या कराराच्या संस्काराद्वारे तुम्ही एकामेकाक भास दितात. मुखार एक दीस आमी लग्नाच्या बांदांत एक जातले हांव म्हणून. करार आज मोर ऑफ अ फॉर्मॅलिटी इन लव मॅरेज. येदोळूच तुम्ही भास दिवन जाल्या. दिस इज द फॉर्मॅलिटी फॉर्मलायझींग this engagement or your promises to each other. पूण ह्या कराराद्वारे थोड्यो तयाऱ्यो प्रारंभ जातात. पयल्या सुवातेर एकामेकाची वळख तुमची जावन जाल्या. दुसरें आत्मीक तयारी, लग्नाच्या संबंधाक त्या संस्काराक तयारी करचें. तिसरें इगज मातीचें कितें कानून आसा त्या प्रकार ह्या काजराच्या संस्काराक तयार करचें. अकरेचें जावन आसा फेस्त, काजराचें फेस्त कितें आसा तें जेवणाचें. अनफॉर्च्युनेटली टुडे द लास्ट टेक्स द फर्स्ट प्रेफरन्स and then everything is forgotten. आज तुमी दिवची भास कशें जुजेन मोरयेक दिल्ली भास जावन आसा. हांव तुजे लागीं एक दीस लग्नाच्या संबंधांत वळख एक जातलो म्हणून. एका घडये जुजे म्हणटा हांव तुका सोडटां, मोरयेक सोडन म्हजी जिवीत प्रारंभ करता म्हणून. पूण आंज बडवो प्रत्येक सण म्हणटा तुवें मोरयेक तुवें घेजय तुज्या जिणयेंत आनी तुजें काजराचें जिवीत मुखार वचचें म्हणून. कशें देवाची खुशी आसा तशेंच रोहित आनी मृणल तुमकां देवान विंचलां. एकामेका जियोंक एकामेका हें जिवीत मुखार व्हरूंक देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी हो संबंद मुखार व्हरून काजराच्या संस्कारांत एक जावच्याक. गिव मी अ रिंग. You don't have the ring? This ring is circular. There's no beginning, no end. Therefore, even tumcha jinyent, that should be circular, not going, anything that begins, argument or anything, good things, it should be keep on going like a circle. No, there's no end for that. For the love, as far as other things also should never begin, and the love should go always circular, and there is no end for that love. And whatever there are misunderstandings can occur and should occur,
There should be misunderstandings as a part of life. There should be sometimes kind of a fight. थोडे फावटी झगडे जायचे. It's important because Jacob in the Old Testament fights with God. देवा लागीं तो झगडें करता. तो मोगाचें झगडें तें, रागाचें झगडें न्हय. तशेंच तुमच्या जिणेंत तें मोगाचें कितेंय differences come in, let it come in and end with love. उबी रावात. मोगाचें न्हू, देव मोगाची जर लग्न जावंक वेच्या ह्या तरण्या जोड्यांचो मोग देव संपूर्ण करूं म्हूण देवा लागीं आमची प्रार्थना उबारया. सर्गीच्या बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांनी देवाचो मोग गुंडायेन समजून देव परजीक त्या दैवीक मोगाचो अनुभव जोडूंक आदर दिशें तुजे लागीं मागता हांव. जबाब बापा आमचे प्रार्थना आयक. सर्गीच्या बापा आज लग्नाचेर करार संभ्रमच्या मृणाल आनी रोहिताचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तांणी पवित्र लग्नाचें महत्व समजून तो संस्कार स्वीकार करूंक फावो ती आत्मीक तयाराय करूंक तुजे लागीं मागता हांव. सर्गींच्या बापा सर्गींच्या बापा लग्नाचो देश स्वीकार करूंक तयार करच्या तरुण जोड्यांनी तांच्या लग्ना जिविताचे आपोवणे समजून ते स्वीकार करूंक तांकां तूं धैर्य दी म्हूण मागता. सर्गींच्या बापा लग्ना सायडीके वरवीं लागीं आयिल्लीं हीं कुटुंबां सदां तुज्या मोगान तीर रावोंक म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा हांगासर रोहित आनी मृणालाचे लग्न करार संभ्रमोवंक आयिल्ल्यांनी ह्या जोड्याक सदां उत्तेजन दिवन देखीवन क्रिस्तांव कुटुंब बांदून तांकां आदार दिशे मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा मृणाल आनी रोहिताक लग्नाच्या बंदांत एकवटोवंक तुवें खुशी वेल्याय. ह्या पासत आमी तुका दिनवासता. तुवें तुज्या पुता जेजूचो आनी जेजून तुजो मोग केल्लो उतरावरतो मोग नियाळून ह्या तरुण जोड्यांनी एकामेकाचो मोग करूंक आनी बेगीनच लग्न संस्कारांत एकवटोवन संतोश बरी जिणी जिवंक तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिपात. आमेन. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी ओलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशीन येता विघ्नान वारान चुका दुकान माय तुजो आदार मागता. विघ्नान वारान चुका दुकान माय तुजो आदार मागता. मोरये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी ओलो मारता माये आमी तुजी भुरगीं. मोगाळ पुत्रा सोवे नवकार मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. बघेवन सांत तेरेजा आम्हा बसवत विनंती कर. बघेवन सचे करुवे आमकां आमचे देवा शांत स्मरण कर. बापाचे पुताचे पवित्र आत्म्याचे नामांत. मागण्या विधी सोलून उरल्या वाड्याच्या गुरकाराक आनी बरो संदेश दिल्ल्या कुटुंबाच्या याजक बापाक आनी सर वाड्या घरांक आनी कुटुंबदारांक हांव देव बरो करो म्हणटा. आतां मुदयेचेर कराराच्या मुदयेचेर आशिर्वाद याजक बाप मागतले. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सर्गींच्या बापा आज मृणाल आनी रोहित आनी एक्सचेंज करच्या ह्या मुद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. मोगाचो एक संकेत जावन आसा. ह्या संकेताचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी काजराच्या सक्रामेंताद्वारे संपूर्ण जावच्याक
तुजें बेसांव घाल म्हण मागता हांव बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें. आमेन. सुमेसनी तुमची बसका स्वीकार करची. रोहित आनी मृणाल हांच्या कराराची दस्तावेजां हांगासर ऐतिहासात आनी तर आतां मुखार आपयता दोनी पाट्टीच्या साक्षांनी जी कोण दोनी पाट्टीच्या साक्षांनी हाका सायन घाला देखून तुमी मुखार येवचे हे कार्य सोलून व्हरच्याक हांव विनंती करता. दोनी पाट्टीच्या साक्षांनी देखून गळाई करिनासतना बेगीनच मुखार येवचे. मुगच्छनु कराराची दस्तावेजां येदोळूस हांणी दखल घाल्या हांणी हाका सायन घाला आनी फिल केला देखून आतां फकत अदल बदल करूंक आसतले पूण ताचे पयले हांव कराराची दस्तावेजां वाचता तुमी दया करून सुमेसांनी आयकोनचे. नेम ऑफ द पार्टीज Mr. Rohit Rodriguez, son of Mr. Robert Rodriguez and Mrs. Veronica Aranna, born on 25th 5 1995 and baptized on 17th 6 1995, residing at Kirim. And Miss Mrinal Castellino, daughter of Mr. Marcel Castellino and Mrs. Anita Castellino, born on 13th 1st 1998, baptized on 22nd to 1998, residing at Niddori. वयर दिल्ल्या नांवाची आनी विळासाची आमी एकामेका लागीं लग्नाच्या बेसांत एकवटतले हांव म्हूण उतर भास दिता. लग्नाच्या दिसाक वायदो 6 म्हयने ही परगट भास आमचेच स्वंत कुशेन आमी दिवची जावन आसा. तारीख 3/3/2000, साक्स स्टॅनी अरण्णा आनी ऑल्विन मतायस ही जावन आसा कराराची दस्तावेजां. आतां विनंती करता दोनी साक्षीच्यांनी तुमची दस्तावेजां एक रोहिताच्या हाताक तशेंच मृणालाच्या हाताक तुमी दिवचे. मोगाचेनो मृणाल आनी रोहित आतां ताची कराराची दस्तावेजां अदल बदल करतना तुमी बसले कडेच तांकां ताळ्यांच्या शिवरांनी उल्हासूंचे. हांवें सायकल रोहिताच्या दिताना धरीजे घेवन विसारले ताणें. इतलें सोबीत सायकल तुमी हाडला आनी धरी नासतना ते सायडीक दवरूंक जाता गे रोहित. ओके, सो ह्या सायकलार आसात 2 मुदयो. सायकल काल्याक विंचला तुमी सांगीत गी. आतां थोड्यांच्या म्हळ्यार दुसऱ्या एंगेजमेंटाक हांव वेताना तांणी एक रिंग स्टँड गी नाजाल्यार कालें एक फुलांचें कालें आसा आनी तुमी फूल ना कांय ना फकत सायकल आसा. काले अर्थ ह्या सायकल असो कंटिन्यू लाईफ मूव ऑन. येस, सायकलीचे टायरां कशे कंटिन्यूस मूव जातात तशेंच तांचे लायफ सायकली तांचे वेडिंग सायकली मुखल्या जिविताक मूव जावनच आसतात म्हणले एक संकेत ह्या सायकल असो जावन आसा खंय. तर तुमी मोदयो काडा आनी सायकल म्हाका दिया. येस, ओके. तर हांगासर कराराच्या कार्याचे मुख्य कार्य आनी ते जावन आसा मुदयो एकामेकांत आनी मुदयो घालच्यो आनी ती कार्याक आयती आसात. तुमी सोमेस्त आयती आसात गी. मुदयो घालूंक न्ही, ताळयो पेटोवंक आयती आसात गी. वय घट्ट जोर ताळ्यान घाली नाकांत. फाटल्यान तांचे कजन्स आसात न्ही, घट्ट भोव मारी जे कितें जाता ते करयेत, विजल मारयेत, भोव मारयेत, कू करयेत आनी क्लॅप्स घालयत. कांय जाता ते करा बट सावंड येचे आनी तांकांय खुशी येचे. सो ओवर टू रोहित अँड मृणाल, प्लीज डू एक्सचेंज द रिंग्स ऑफ युअर एंगेजमेंट. फोटो काढूंक जाय दे करून बेगीनच तुमचो मोबायल काडून करार तांच्या घरा
दोन मुद्योगल करार म्हळ्यार कालें दोन मुद्योगलच्यो तितलेंच इतले व्हडले प्रोग्राम करीचे म्हूण कांय गरज नासली पूण तुमच्या मोगान तांणी तुमकां समेस्तांक ह्या कार्याक आपोवणें दिला तांच्या संतोशान वांटेली जावं देखून तांचो संतोश आनीकय दोट्टो करच्याक हांगासर सोबीत एंगेजमेंटाची केक आसा केले देखून हांव मुखार आपयता मृणाल आनी रोहित तुमच्या कुटुंबाच्यांक तुमची आवय बापूय आनी भाऊ भयण कोण आसा देखून तुमी मुखार येवचे आनी मृणाल आनी रोहित हाच्या काराराची सोबीत गोडशी केक कातरूंक हांव विनंती करता हांवें दुळस न्हवऱ्या गेल्या कुटुंबाची परिचय करून दिली पूण व्हंकले गेल्या कुटुंबाची परिचय करून दिवना तर आतां हांव मोठ्यान व्हंकले गेल्या कुटुंबाची हांव परिचय करून दिता मृणाल हाचो डॅडी आसा मार्सेल कॅस्टलिनो आनी मम्मी आसा अनिता कॅस्टलिनो मार्सेल कॅस्टलिनो AZ सर्वीस स्टेशन हाचो ओनर जावन ते वावर दितात आसात तशेंच मम्मी आसा अनिता कॅस्टलिनो हाऊस वायफ जावन वावर दिवन आसात तुमी सगळ्यांक हाय करचें पळया हाय करा येस पाटी तांकां हाय करूंक जाय तर आतां येस गूड तशेंच मृणाल मालगडे दू जावन आसा मृणाल आयचे व्हंकलबाय ती आळवास स्कुलांत ॲडमिन एसिस्टंट जावन काम करतात आसात तशेंच आसा मृदुल आनी ती आळवासांत BA शिकप तिजें शिकोवन आसा आनी मुखले लास्ट वन मिराल आनी ते रोटरी इंग्लीश मिडियम स्कुलांत 9th स्टँडर्डार शिकोवन आसा ह्या सोबीत कुटुंबाक दोन गट्ट ताळयो तुमी दिवच्यो येस आता केक आयती आसा तर कुटुंबाच्यांनी समेस्तांनी हात लावन ही केक तुमी कातरचे समेस्तांनी बसले कडेच ह्या कुटुंबाक ताळ्यांच्या शिवरान तांकां उल्हासांचे ओवर टू रोहित मृणाल अँड युअर फॅमिली ओढाभिनंदन मूर्ते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान ओढाभिनंदन मूर्ते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान मोगाच्यो झरी तुमच्या काळजांनी उमाळ्या झरी मेळून दर्यो जावन वाळून सैतासो सूर्यो तुमच्या काळजा दर्यान मेळून परसळीक सळून उसवाडान बरोवन ओढाभिनंदन मूर्ते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान ओढाभिनंदन मूर्ते आचरण आज आम्ही मागताव तुमचे देवाचे बेसान सर्गींचे आज बोडवे कुरपे देण्यानी भरो गीता गायनानी तुमची वय मोगाच्यो न्हू तुमी एक ऑब्जर्व केलें गे काले म्हाका एक सांगा हांवें एक संगत ऑब्जर्व केली एक संगत पळयली काले म्हूण सांगतात गी ती काले गी हासली म्हाका गोत्तू ना तेका चाक म्हूण सांगून बरें हांसून आसलें हांगा रोहितान मृणालाक आनी मृणालान रोहिताक लास्ट केक दिली फस्ट दिल्ली कुटुंबाच्यांक फस्ट तुमी एक्सचेंज करीजे म्हळ्यार हरशें तशें जाता पूण फस्ट तुमी कुटुंबाच्यांक दिलें बारी बरी सांगत तर परत एक पटी तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी तुमी बसले कडेच तांकां केक खाल्ली पळयलीच न्हय काली पळोवन मात बसल्यात तुमी तांणी केक केली बरें करून एन्जॉय केलें तांकां टेस्ट लागली आनी तुमकां कांय ना म्हूण चिंतात की ना हांगासर तुमकां अभिनंदन केटरर्स मुखार येतले केक आनी वायन जावन ओवर टू अभिनंदन केटरर्स
रोहित आनी मृणाल हांच्या कराराच्या कार्याक तुमी सोमेस हांगासर हजर आसात तांकां बरें मागच्याक तांकां विश करच्याक तांकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणच्याक मुखल्या काजाराच्या जिविताक तांणी पांय तेंकता आसतना तांचें काजाराचें जिवीत सुफोळ तशेंच नंदन जावन दिवन मागच्याक तुमी सोमेस हांगासर हजर आसात. पूण तुमच्या सोमेसांच्या तर्फेन रोहित आनी मृणाल आज तांकां बरें मागच्याक हांच्या कुटुंबाच्यांनी एका जगत्या व्यक्तीक तांणी वेंचला आनी ती जावन आसा जसिंता मतायस. हिच्या विशयांत सबार संगत्यो आसात पूण थोड्यो संगत्यो सांगचे तर जसिंता मतायस एक रिटायर्ड सिनियर मॅनेजर ऑफ युनियन बँक ऑफ इंडिया मँगलोर. तशेंच हिणें हिच्या टेनरांत मस्तू एवॉर्ड्स तशेंच रेकग्निशन्स हांकां मेळ्ळा. ती जावन आसा एक प्रेस्टिजियस मेंबर ऑफ अ प्रेस्टिजियस चेअरमॅन्स क्लब ऑफ युनियन बँक ऑफ इंडिया for all her round outstanding performance. तशेंच शी इज अ पोस्ट ग्रॅज्युएट फ्रॉम बॉम्बे युनिवर्सिटी. तशेंच तिजे सांगाता तिजे पती आज हांगासर आसात आनी ते जावन आसात हेनरी मतायस. ही इज अ रिटायर्ड डेप्युटी डायरेक्टर एक्सपोर्ट इन्स्पेक्शन कावन्सील ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री न्यू दिल्ली. तशेंच तांच्या भुरग्यां विशयांत भुरग्यांची परिचय दिवचे तर मलगडो जावन आसा डॉक्टर शेल्डन जॉर्ज मतायस हू MS एसोसिएट प्रोफेसर एट फादर मुल्लर्स मेडिकल कॉलेज मँगलोर. तशेंच दुसरें जावन आसा मिसेस मायोला मिरांडा ही सॉफ्टवेअर इंजिनियर चिकागो हातूंत ती वावर दितात आसात. तर इतलें आमी हांवें सांगलें हाजे हिच्या विशयांत. तर तुमकां बघन आगी रोहित आनी मृणालाक बरें मागच्याक ही एक जगती व्यक्ती म्हणून काजार जावन साबार वर्सांची अनुभव तिका आसा. तर हांव मुखार आपयतां मिसेस जसिंता मतायस ऑन स्टेज टू रेज द टोस्ट टू रोहित एंड मृणाल. ओवर टू जसिंता मतायस. देव बरो दीस दिवं आम्हा सोमेस्तांक सोबीत दीस आयसो नेंगे भितर इकताना भोकन पावस आयलो पूण आतां थंड जालो. आमकां सोमेस्तान थंड केलें. भायर पळया हांगातान गुडे दिसतात पाचवे पाचवे गुडे. सोबीत सोबीत प्रकृती ह्या पावशिल्ल्या दिसान हे कार्याक येवचें म्हळ्यार भारी खुशी पोटाक येयली सडस भूक लागता. तशें आसतना हांगासर जमलेल्या आमी सोमेस्तांक प्रकृतीचे सुकण्यांक पण मनजातींक आनी देवान रचल्या आम्हा सोमेस रचनाक एक भोव संतोशाचो दीस हो जावन आसा. ह्याच परिसरान जल्मोन व्हड जाल्लीं आमच्या मोगाची रोहित आनी मृणाल. प्रकृतीच्या उस्त्यार ती केळिल्ली म्हळ्यार सूख जावची न्हय. दोगांय हळ्ळेंदच जिवन व्हड जाल्लीं भुरगीं आनी आज तांच्या जिवितांत एक बरो संतोशाचो आनी संभ्रमाचो दीस जावन आसा. तांच्या लग्न कराराचो दीस आनी तांणी आमकां सोमेस्तांक तांच्या कुटुंबाच्या मोगाच्या ह्या दिसाक मोगान आपोवणें दिलां आनी हें हॉल कंप्लीट फूल जालां म्हळ्यार म्हाका संतोश भोगता. आतां मोठ्यान परिचय म्हणजे आलाविटान म्हजी वळख दिल्या सांगाता. न्हवऱ्याच्या कुटुंबाची दिली व्हंकलेच्या कुटुंबाची दिली. म्हजें काम इल्लेशें उणेंच केलें म्हण सांगेत एन ह्या संप्रदाया प्रकार हांव मोठ्यान इल्लीशी वळख दिता. मृणाल निड्डोडीच्या पयलें कारकोळ आतां निड्डोडीच्या मानेस्त मार्सेल कॅस्लिनो आनी मानेस्तीन अनिता कॅस्लिनो हांच्या तेगा भुरग्यां पैकी मलगडे. मानेस मार्सेलाक विशय सांगचें जाल्यार आडू मुट्टद सोगे इल्ला. ही गा तुमी आयकल्या वय मो. मार्सेलाक गुतूनातली व्यक्त ना या काम ना खंयच्यान ती कितेंय काम करूं सुटसुटीत तरणाटो तो जावन आसा. आमचो जावय म्हूण सांगूंक ही संतोश भोगता. मार्सेल साबार वर्सां गल्फान काम कर प्रस्तुत निड्डोडींत A to Z सर्वीस स्टेशन यशस्वी तरान चलोवन आसा. ताका सांगत दिला आमच्या अनितान अन्नीन तेगा जाणां भुरग्यांक भोव मोगान जतनेन देवबिरांतेन आनी क्रिस्ती माऊल्यांनी ताणें वागयलां. मिताबाशी सट्टी उलयना. तुमी ताका पळयलां आसतलें. हांसचें मात
पूण काम चड आनी आतां परतून आसूं सुरू केले ल्हानश्यो आसूं आयल्यो. ह्या कुटुंबांतले मालगडे हांवें सांगलें मृणाल. दुसरें जावन आसा मृदुल ग्रॅज्युएशन करन आसा आनी निमाणें मिराल तें हायस्कुलान शिकोवन आसा. मृदुला विशयी सांगचें जाल्यार भोव सादें सिंपल भुरगें, मोगाळ मायपसी. आनी ही म्हजी उतरां न्ही, ताज्या नवऱ्याची. ताजे कडेन हांवें विसरलें मृणाला तें तुवें कालें लायक केलें रोहीत म्हणून. आंटी शी इज कॅरींग, लवींग आनी क्वायटली एक्सेप्टींग एवरीथींग ॲज इट इज. भोव आपुरबायेच्या उतरांनी मृणालाक तुमच्या मुखार हांव दवरना, रोहितान दवरलां. इतल्या आपुरबायेचे भुरगें हें खंडीत म्हूण हांव कित्याक म्हणटा म्हणल्यार ताका जल्माच्या पयलें न्हू, ताच्या आवयच्या गर्भांत आसतना जावनूच हांव वळखता लागशिल्ल्यान. भोव गुणेस भुरगें कुटुंबाच्या सगळ्यांक सांगाता घेवन जियोवचें. ताजी एक भोव आपुरबायेची जिणी जावन आसा. आतां तुमी पळयलें पळय एमसी नोटीस केलें, हांवें नोटीस केलें. सगळ्यांक एक वांटली, मागीर तांणी लास्ट केली. सगळ्यांक सांगाता कणयो जियोवचें आमचें मृणाल. आनी मृणालान सांगात घेतला रोहीत नेल्लीगुड्डेच्या किरामफिरगजेच्या मानेस रॉबर्ट रॉड्रिगस आनी वेरोनिका रॉड्रिगस हांच्या 6 जाणां भुरग्यां पैकी मालगडो. रॉबर्टा वळखनातली कोणी आसची ना. किन्नी पेंटेक सांतेक आयिल्ल्या सगळ्यां वळोवका, येणे जागी सगळ्यां वळोवका. एक प्रगतीपर कृशीक म्हळ्यार कांयच सुदबाव जावचें ना. ताज्या तोटान, ताज्या बाटान, ताज्या बेटान जावची रांदवई बेळे तन्नाचे म्हूण हांवें आयकलां. हांवें पळोवना, आयकलां. भोव कश्टी खंयचें काम करूंक गी मुखार. ह्या म्हयन्याचो पापाचो इरादो तुमी पळयला जाल्यार पाप साहेब म्हणटा प्रकृतीचें जतन एक मोगाची करणी. वय मोगाचें न्हू. रॉबर्टम आनी वेरोनिका बाई सुवार ते वातावरण तेंच करनासात, आतां तीं करनासात. आनी प्रकृती मायेन केदींच तांकां ऋणकारी जावना. तांच्या त्या कृशीच्या वावरांतच तांच्या 6 जाणां भुरग्यांक उंचले शिकप तांणी दिलां आनी तांकां बऱ्या पावंडा पावलां. म्हाका बगता एक ताळयो पेटोवन ह्या जोड्याक आमी अभिनंदन पाठोवन सो आमचो कायदो जावन आसा. पयलीं हांव ताळयो पेट्टां. कित्याक म्हळ्यार गांवांत रावून 6 जाणां भुरग्यांक व्हड कर बरें शिकप दिवचें तितलें सुलावेचें ह्या मार्गाच्या कालार न्हय. रोहिताचो पाटलो भाव रॅन्सेल एक सिवील इंजिनियर, सिवील इंजिनियर जावन गल्फान काम करनासा. ताज्या फाटलें तांचे मोगाची भयण रोबिना पोस्ट ग्रॅज्युएशन करून इन्फोसिसान काम करनासा. आनी तांचो निमाणो रुबन तो एक पोस्ट ग्रॅज्युएट मँगलोर फोर्ट ट्रस्टान तो काम करनासा. सगळ भुरगीं तांच्या पावंडार तीं पावल्यान देखून रॉबर्टामाक आनी वेरोनिका बायेक तुमकां निजायकी शाबासकी पावो. आतां रोहिता भितर सांगचें जाल्यार ही उतरां आतां म्हजी न्ही मृणालाची. इसरल्या वेळार चिडून तामशेलें लक्षेलें मागीर सांगता कालें म्हूण सांगात हांवें म्हणात. तो कॅरींग, लवींग, शेरींग आनी डॅरींग. शी हॅज इन्क्रीज्ड अवर डॅरींग. हर एक चली आपले काजार जावच्या नवऱ्यातय हो एक शेगूण पळयता म्हणल्यार ही साक्ष जावन आसा. हांवें रोहिता कडेन विचारलें तूं आनी मृणाल कितलो तेंप बादां वळखतात. म्हाका काही इल्लीशी खबर आसतली देखून विचारलें. आंटी हांव फायनल इयरान शिकतना मृणाल फर्स्ट इयरांत आसलें. त्या दाळांतावन आमी एकामेकां वळखता लागशिल्ल्यान म्हणालो. दुसरो कांय ताणें सांगूं ना, लव गिव ताणें कांय म्हणूं ना. अपुरबायेच्या उतरान ताणें तांचो तो बांद म्हाका कळयलो. निजायकी मोगाचें न्हू 8.5 वर्सांचो एकामेकाचो सांगात. भोवशा आतांच तांकां तांच्या काजारी जिणेन कशें मुखार वचपाचें कित्याक म्हळ्यार एकल्याचे गूण अवगूण तांणी समजून घेतल्यात आनी त्या प्रकार ते जिवंक तयार जाल्यान देखून तांकां सट्टीक बुधबाळ सांगूंक म्हाका बोगाना. तरी हाजे पयलें एक सांगता
रोहिता विशयी हांवें सांगूं ना. रोहीत आपलें पोस्ट ग्रॅज्युएशन करून आतां कुवेतांत बऱ्या कामार आसा. इतल्यार तांची परिचिती जाल्यार आतां हांवें सांगलें सत्तीक बुधबाळ सांगूंक नाका, तरी एक ल्हानशी मोठी बुधबाळ हांव सांगूंक अपेक्षिता. काना शहरांत एक घर आसा, इगर्जीच्या कुशीक एक घर आसा. त्या घरांत उदकाचे मांडे फक्त तुमी इज्रायला गेल्यार तुमकां पळोवंक मेळटात. तें जावन आसा घर काना शहरांत जेजून केल्ल्या पयल्या आसर्याचें लग्न माटवान ताणें वायन उणें पडल्या वेळार वायन तयार केल्लो. त्या वेळार ताजे आवयन मरयेन त्या नौकरां कडेन सांगलीं उतरां, तो कितें सांगता तें तुमी करा. मोगाचें न्हू, ही उतरां मरयेन रोहिताक आनी मृणालाक मात न्ही, आम्हा मेस्तांक हांगासर जमलेल्या 6 जोड्यांक सांगली म्हूण म्हाका भोगतात. कित्याक म्हळ्यार काजारी जिवीत बॅड ऑफ रोजस ती कश्ट सूख संतोष पिडा शिडा एका पाटान एका पाट येवनूच आसतात. ते दाळा वायन उणो पडचो स्वाभावीक जाता. मोगासो, त्याग आसो, पातयेनेसो, एकवट आसो. त्या वेळार तुमी उडास दवरिजे. तो कितें सांगता तें तुमी करा. देवाक तुमच्या कुटुंबान पयलो स्थान दिया. ताजे सांगता तुमी समकया. दुसरें, मॅरेज इज नॉट ए बॅड ऑफ रोजस म्हणलें, इट इज अ सिरीज ऑफ एडजस्टमेंट. येस, एडजस्टमेंट उठतना बसतना न्हिदतना उठतना खातना जेवतना कितेंय करतना दोगां जाणांनी एकामेका एडजस्ट केल्यार दॅट इज द सिक्रेट ऑफ ए सक्सेसफूल मॅरेज. इतलेंच, सर्तीक हांव लांबोंक वचना. हांगासर जमलेल्या तुमच्या समेस्तच्या तर्फेन ह्या सोबीत तरण्या जोड्याक बरें मागता, उल्हासिता. सांगचें पुरा सांगून जालां, काल विश करचें मात बाकी आसा. देखून आमी समेस्ता आमच्या हातांतले ग्लास उबारया आनी ह्या जोड्याक चियर्स म्हणून बरें मागया. चियर्स. सुमेसांच्या तर्फेन मृणाल आनी रोहित हाका बऱ्यो मागिल्ल्या मनस्सन जसिंता मतायस तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सुमेसांनी गट्ट ताळ्यांच्या आवाजान जसिंता मतायस हिका तुमी उल्हासूनचे. तर आतां म्हाका एक हेल्प जाय. कोणाचो कोता आसा की रेन्सेल आनी रुबेनाचे तुमचे एक हेल्प जाय. ती 2 चेअर आसा बेगीनच हांगासर स्टेज मुखार दवरची. गेम तुमकां काल म्हूण समजलो. बेगीनच रोहित आनी मृणालान तुमी मुखार येवचे आनी ह्या चेअरार तुमी बसचे. लोवया. ओके, तुमचे एक 2 शूज काड आनी ताजे 2 शूज खाले हिल्स आसात ते काडा. ओके, हांगासर एक हांव ल्हानसो गेम करता. हांचे लव मॅरेज म्हूण कळ्ळो उपरांत हांवें गेम डिसायड केलो. आतां हांगासर कोण घालीचे म्हूण सांगून एक शूज मृणालाक दी. मृणाल तुजे एक हिल्स रोहिताक दिवचे. ओके, काणूक ते कर नायकया काल बरा सांगतात बरें नोट करून दवरा मागीर मुखार तुमकां यूज पडटले. ओके, दोनी हातार कणगेया. रोहिताच्या हाताक एक हिल्स आसून दी, एक शूज तशेंच मृणालाच्या हातारी. ओके, हांव एक क्वेश्चन्स विचारता. क्वेश्चन्स विचारतना कोण म्हूण त्याचे आन्सर कोण म्हूण तुमकां बगता ते दळा तुमी मृणाल म्हूण बगल्यार मृणालाचे हिल्स तुमी वयर करचे आनी रोहित म्हूण बगल्यार शूज वयर करचे. ओके, गेम मृणाल कळ्ळें मुग गेम? येस. ओके, फायन. तर फस्ट लव मॅरेज म्हणून फस्ट या आमी आय लव यू करता. ओके, तर तुमच्या मोगाच्या संबंधांत पयलें आय लव यू म्हणलें कोणें? ओके, ऑलवेज मेन्स फर्स्ट. वय चेडवांक एक आसता, इगो न्हय पूण एक आसता. हांवें काल्याक सांगिचें म्हूण सांगून वय तर चेडानच म्हणलां. ओके, गूड. ओके, तर दोगांयच्या मोगाच्या जिवितांत येदोळ म्हणसर तुमी आसल्यात तुमकां पयलें राग येवचें कोणाक? राग कोणाक? वेग्गी चड. ये युनिवर्सल आन्सर. बट दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट. हांतून सॉरी सांगचें कोण? राग आयलो उपरांत गलाटो जाल्यार सॉरी सांगचें. येस, दोगांय रोहित म्हणून सांगतात. मृणालान लो हिल्स वयर केले
नाही ती ल्हान ल्हान सॉरी सांगता कोण ना ओके फायन नो प्रॉब्लेम. आता नेक्स्ट तुमच्या मोगाच्या जिवितांत फस्ट आम्ही काजार जावयांगी ह्या काजाराची टॉपिक स्टार्ट केल्ली कोणे काजारा विशयान स्टार्ट केल्लो उलोवंक रोहित आनी हिल्स अर्द्यार दवरला म्हळ्यार तेंय सांगून नासलें कोण ना ओके फायन. आतां नेक्स्ट क्वेश्चन तुमकां कोणायकी आसा गे खंयची क्वेश्चन विचारूंक म्हूण मन जाता गे पळया एक चेड्याच्या सायडींतल्यान एक क्वेश्चन एक चेडवाच्या सायडींतल्यान क्वेश्चन येस मृणालाच्या सायडींतल्यान एक क्वेश्चन जाय म्हाका पयले भयणीन विचारलें फाटल्यान आंटीन शू खंय बट वण्णा विचारया पयले किस दिल्लो कोणे खंय दोगांय तर तुमकां कळ्ळें कसलो किस दिला म्हणून सांगून दोगांयनी इनिशिएटीव काडून किस दिला ओके गूड नाव आमचे चान्स कोणाचे रॉड्रिगस गेल्या कुटुंबाचे एक क्वेश्चन येस कजिन्स आसात थंय एक क्वेश्चन पयले मार केल्लें कोणें खंय मार झगडें बरें जावना गे मागीर दुसरें कालें म्हळ्यार अशें कांय जोरूच करूं गे तुवें दोड मृणालाक जोर केला गे ओके तर आमतून फस्ट जोर केल्लें कोणें खालें म्हळ्यार नो सिरियस झगडें जाल्लें कोणाच्या हातावन कोणाची इनिशिएटीव तें तशें झगडें जावना गे आनी मुखार जातलें कोण ना ओके आनी ते एक आसा क्वेश्चन्स येस सांगा येस ओके क्वेश्चन अशें आसा कोणाच्या कोणें तांच्या पेरंट्साक फस्ट सांगलें तुमच्या रिलेशनशिपा विशयान पेरंट्साक फस्ट सांगलें तूं पळय नाका पाटी तूं सांग कॉपी करता वो तिणें उखलेला परतून उखली या मृणाल कोणें पेरंट्साक फस्ट सांगलें आका आन्सर गोत्तुना 0 पॉयंट्स म्हज्या पेरंट्स सांगता म्हळ्यार ताच्या पेरंट्सा सांगच्या पयल्यान तुवें सांगलें गे दोगांयनी कितले फावटी सांगलें ना तें फस्ट कोणें केल्लें तें फस्ट पेरंट ताणें उखली तर ये कुछ तो गडबड आहे एकल्यान शूज उखलेला एकल्यान हिल्स उखलेला ते ओढना आसून दे जस्ट गंमत आका ते तुम्ही सॉर्ट आउट करा मागीर चर्चे कराच्या विशयान येस गेम इतलोच तुम्ही तुमचे हिल्स आनी शूज तुम्ही घालचे मुखल्या कार्याक आमी या आनी ते जावन आसा होकलेच्या पडतेच्यानी जी कितें सॉरी न्हवऱ्याच्या पार्टीच्यानी जे कितें हाडला होकले खातीर ते तुमी दिवचे देखून हांव मुखार आपयता सर न्हवऱ्याच्या कुटुंबाच्यांनी तुमी मुखार येवचे तुमचे फूल भांगार साडी घेवन तुमी मुखार येवचे तशेंच थंयसर होकले कुशीन होकलेच्या कजिन्सांनी या कोण परस स्त्रियो आसात स्त्रियांनी आयल्यार सोबीत देखून स्त्रियो कोण पर आसात देखून तुमी बेगीनच गळाय करिनासतना मुखार येवचे मुखल्या कार्याक तुमी म्हाका सहकार दिवचो बदलून शाक तुका कितलो टाइम जाय मृणाल साडी बदलूंक 25 मिनिट्स ये देवा आनी हांगासर बूक लागल्या सगळ्यांक 25 मिनिट्स जायना हे मस्त चड जाले पूण 15 मिनिट्स ओके गे 15 मिनिट्स जाता तितले विगी तुमी फाटी येवचे सर कुटुंबादारांनी मृणालाक ड्रेसिंग रूमाक आपण वर्षाक हांव विनंती करता मुखार आपयता हांगासर सिस्टर हिल्डा रॉड्रिगस धर्म भयण आसा तुमी मुखार येवचे आनी जेवणाचेर आनी खाणाचेर तुमी आशिर्वाद मागचो पणाच्या ह्या उरत्या दिसा हांगासर मृणाल आनी रोहिताच्या कराराच्या दिसा ह्या तांच्या संतोशांत वांटो घेवंक आमी हांगासर जमल्या सरस्वरा देवान
पृथ्वीचेर दराळ पावस दवरन फळ पिकाशें केलां आनी आमकां समेस्तांक संतुश्ट केलां. ह्या धन्य देवाक आमी एक घडी मौन रावन अर्गां दिवया. सर्गींच्या मोगाळ बाप्पा, ह्या वर्त्या संतोशाच्या दिसा रोहित आनी मृणाल एकामेका लग्न जिविताचे सुरवात आराम करचे हे कराराचे कार्यांत तांणी मुदी एक्सचेंज करन तांचो मोग उसारलो आसता. तांच्या संतोशांत आमी वांटेली जायशे तुवें आमकां फोव केलाय. ह्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. ह्या कुटुंबाचेर तुजें दराळ आशिर्वाद घाल आनी तांचे सर मुखलें कार्य बऱ्या तरेन जायशें तुजें बेसांव तांकां तूं फोव कर. आयच्या ह्या वर्त्या दिसा आमकां तांणी रुचीक जेवण तयार केलां आसता. ह्या जेवणाचेर हें जेवण तयार करूंक वावरिल्ल्या सर वावरेड्याचेर आनी मृणाल आनी रोहिताच्या कुटुंबाचेर तुजें दराळ आशिर्वाद घाल. हें जेवण जेवन आमी समेस्तांनी भलायके बरी जावन तुका अर्गां दिशें कर. आयच्या दिसा कश्टांत आसच्या, पिड्यांत आसच्या आनी बुकेन वळवळच्या खातीर आमी तुका प्रार्थाव आनी तांकांय तूं आशिर्वादीत कर म्हूण मागता. आमचे बापा सांगता म्हणया, आमचे बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमचें पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. La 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 la. पुनवेचे राती भांगराळ्या भुंयचे रुपणे तुझे नियाळता सुंदर सुखरा परजुळी तारा मोगा तुका आशेता मनात कसला खंयसर लिपला.
phantom, phantom. If I tell you say I love you, you know they for me young girl, oh young girl. No tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. Yeah. Slow it down. ओ एक तेरे संग यारा अख लड़ने लगी, अख लड़ लड़ के आगे बढ़ने लगी। एक तेरे संग यारा अख लड़ने लगी, अख लड़ लड़ के आगे बढ़ने लगी। ओ तेरे दिल के इशारे ये तो पढ़ने लगी, लड़ लड़ के आगे बढ़ने लगी। ओ मुंडा जिद पे अड़ा, ओ तेरे पीछे पड़ा, ओ मुंडा जिद पे अड़ा, तेरे पीछे पड़ा, मेरे नाल कर ले जरा। दिल देना दिल लेना, दिल देना दिल लेना, है सौदा, है सौदा, है सौदा करा करा, है सौदा करा करा, है सौदा करा करा, है सौदा करा करा। जहाँ जहाँ भी जाऊँ मैं, सारी नजरें तो पीछे पीछे आए। रुको जरा मैं जो यहाँ, ठंडी ठंडी सारी सांसें थम जाए। सबकी निगाहों ने है कहा कि ख्वाबों में है देखी मेरे जैसी गर्ल, मेरे जैसी गर्ल। देख लख लख परदेसी गर्ल, ain't nobody like a देसी girl। देख लख लख परदेसी girl, सबको सोहनी लगती देसी girl। Who's the hottest girl in the world? ठुमका लगा के will rock your world। माथे पे पंख मोर, कहते हैं माखन चोर, बजाए बांसुरी बढ़ाया चित्त चोर। ढूंढूंगी चारों ओर, मिलेगा कोई और, दूंगी मैं हाथों में मेरे दिल की ये डोर। 'Cause Radha wants more। ओ राधा राधा भोली दीवानी है, ओ राधा राधा तो पल जवानी है। ओ राधा को संभालो कोई इसे बता दो कि मिलेगा न कोई सवरिया।
मिळता जेन्ना भ्रमरातली खबर मेळटा तेन्ना काळजांतल्या रेबेक वाजता चली एका फुला भाशेन फुलता फुललेले फूल भोंवतणी परमळटा जेन्ना भ्रमरातली ओके मग अच्छनो तर परत एक पटी ह्या वेदीकर रीती असली ती वेदी सबोवन शाक होकालबाई साडयांनी आपल्या मोगान रोहितान दिल्ल्या साडी भांगार आनी जी कितें ताणें दिलां ता चक्कड यूज करून ती सोबोवन आसा आनी ती परत एक पटी ह्या वेदीक येता देखून देखून सोमेसांनी एक गदी उबे रावन होकाल आनी न्हवऱ्याक रोहित आनी मृणालाक आमी घट्ट ताळ्यांच्या आवाजान जाता तितल्या घट्ट ताळ्यांच्या आवाजान तांकां आमी स्वागत करचें ओवर टू मृणाल एंड रोहित टू द स्टेज के चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई आजकल तेरे मेरे प्यार के चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई। यस थैंक यू सो मच सुमेश सनी बुस्का स्वीकार करचे कशे डी जमेल रोन आजकल तेरे मेरे प्यार चर्चे हर ज़बान पर सबको मालूम है और सबको खबर हो गई आणि आमची खबर सगळ्यांक कळली आज खरा राखतानी देवल्यांत देखून कशें दिसता आज होकालबाई भारी सोबीत दिसता मग पूण तुमच्या रिव्ह्यूसाचे की चड आमी रोहिता कडेन सारया रोहित मृणाल कशें दिसता आनी सोबीत आसा म्हूण सांगी नाका खाली दुसऱ्यान सांग एक स्पेशली ताका एक खुशी जायचे तुवें सांगलां म्हूण सांगून तो ताचे कडेन सारता काले सांगचें म्हूण तुज्या काळजान काले आसा सांग रोहित सक्कड बोगणात सक्कड बोगना आसा पूण एक स्पेशल बोगाप तुजें डेलीच्या की आज मस्त स्पेशल दिसता सदांच्या की आज इल्लें स्पेशल दिसता काय येस ट्रुली वय खंडीत जावन आपल्या न्हवऱ्याक आपल्या होकाल म्हणून सांगतना सोबीतच तर ह्या स्पेशल आसच्या होकलेक तुवें खाली हाडलां गी येस आनी की सोबोवन शकता जी सोबाय दोडती करच्याक रोहिताने एक गुठाची काणीक मृणाला खातीर हाडल्या आनी ती आतां मृणालाक तुवें दिवन शाका विनंती करता सो मेसांनी ताळ्यांच्या आवाजान रोहिताक तुमी उल्हासूनशे तशेंच मृणालाक ओके गळ्याक गले हाताक गले आनी पेंगडा घालूंक गी पुरो जालें गी ओके जायत तर सोबीत दिसता आनी कालें उरलां गी तुमकां दिवंक उरलां गी येस कालें आसा तें दिवन सोडचें आमी कोणी पळयना ओके गट गट ओके फायन तर मोगच न्हू काले ओके कालिंगे म्हणालो भाऊ ओके नो प्रॉब्लेम तर मग न्हू आयच्या दिसा फकत रोहित आनी मृणाल मात्र न्ही पूण दोन कुटुंबां एक जाल्यांत आनी ती जावन आसात रॉड्रिगस गेली कुटुंबां आनी कॅस्टलिनो गेली कुटुंबां तुमी मुखार येवन शका विनंती करता रोहित सोबा पळय आसा रॉबर्ट रॉड्रिगस आनी वेरोनिका रॉड्रिगस तुमी मुखार येवनशे तशेंच मृणालाच्या आवय बापायनी मार्सेल आनी अनिता कॅस्टलिनो देखून तुमी मुखार येवनशे आनी कुटुंबां मदलो संबंध आमी आनी की गट करया नवी कुटुंबां म्हणटना कॅस्टलिनो आनी रॉड्रिगस गेल्ली कुटुंबां म्हणटना संतोष दोन कुटुंबां एक जाली म्हूण सांगतना आनी की दोडतो संतोष देखून हांव विनंती करता हांगासर पानपडूदाक एकच आसा देखून कांय ना अंकलन आनी अंकलन तुमी इशीन रावा अंकला कशें अशें रावा ओके दोनी अंकलनांनी हांगासर एक बरेंशें एक पोटलून धरचें ओके गे पोटलून धरून तुमकां कालें जाय तें करयेत पोटलून धरयेत शेकेन करयेत कालें दिवयेत ओके गे फकत इट्स अ सेलिब्रेशन दोन कुटुंबां एक जाले म्हूण सांगतना सोमेश सांग कशी आनी हो संतोष दोडतो घरच्या हांगासर दोनी कुटुंबाची कारभारी हांगासर आसात देखून तुमी तुमचो मोग तुमी उसारचो येस ओवर टू द फॅमिलीज ऑफ रोहित एंड मृणाल
मोगच न्हू काजाराच्या कार्याक पयले मेट जावन आसा ते खाराराचें कार्य आनी खाराराचें कार्य बऱ्या रितीन मस्तू प्रिपरेशन्स कारार म्हूण सांगतना कितले प्रिपरेशन्स कितली खंत बेजाराय मस्तू टेन्शन आसा आनी ती टेन्शन पुरो सुटोवन आज हांगासर ताणें बऱ्या रितीन हक केलें सो दॅट्स अ गुड सायन सो आतां वेळ आसा प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक जी कोणाक प्रायज मेळ्ळ्यात 2 प्रायज मे बी 2 गेम्स खेळ्ळे हांवें 3 केले फस्ट गेम गेलो वराक आनी 2 केल्लीं ती अमिशा आनी म्हाका नांव गोतूना आनी एक अमीश ओके आनी डान्स केला आनी ती कोण भुरगीं हांगा डान्स करूंक आयिल्लीं हांगा फस्ट गेमाक डान्स करूंक सांगलें तुमच्या मम्मा डाडा ओटो ती कोण भुरगीं आसा दयकर क्विकली मुखार या तांचे की पयले फस्ट आमकां दोगांक एक प्रायज दिवया 2 गेमारांनी विन जाल्यांत आनी दॅट इज मिशल आनी आमिश तुमकां हांव कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणटा आंगे बाबा आंगे तशेंच भुरगीं सकड क्विकली सकडांनी मुखार येवचें हांगासर तुमकां चॉकलेट्स आसात तुमी डान्स केल्ल्याक चॉकलेट्स आसात लायनी रोसा आनी एक लास्ट भुरगें उठे ग्रूप फोटो आसा तुमी रावा ओके गे पुरो भुरगें न्हू वसा भुरग्यांच्या ओटोक एक ग्रूप फोटो तुम्ही काडचो लगी येया मृणाल आनी ताच्या कुटुंबाच्यांक देव बरें करूं म्हणूंक तांकां तुमकां देव बरें करूं म्हणूंक मृणाल आशेता देखून ओवर टू मृणाल देव बरें करूं उतरां हांगासर जमलेल्या तुमकां सोमेस्तांक बरो दोनपार मागता आज मुदये संगी 2 कुटुंबां एक जाल्यांत ह्या खातीर हांव धन्या देवाक पयल्यान पयले अर्गां दिता म्हज्या जल्म जातारांक तांच्या मोगा सेवे त्यागा खातीर देव बरें करूं म्हणटा म्हजे सवे जिवीत वांटून मुखार सरल्ल्या रोहिताक तुज्या सांगातपणाक हांव ऋणी रावतां आयच्या ह्या बागी दिसा मोदी आशिर्वादीत केल्ल्या फादर ऑल्विन आरांना तुमकां अर्गां दिता देव बरें करूं म्हणटा देवादीन जाल्ल्या म्हज्या आबांक बापूक ससनाचो विशय मागता ह्या कार्याक भलायकेची उतरां उलयल्या जेसी आंटीक थँक्यू आयच्या कार्याक हजर जावन आमकां बेसांव दिल्ल्या नव्या सैऱ्यांक कुटुंबादारांक सैऱ्यांक इश्टामंत्रांक देव बरें करूं ह्या कार्याची कार्यनिर्वहण केल्ल्या लविटा तुकाय देव बरें करूं फोटोग्राफी केल्ल्या SJ फोटोग्राफी किंडिगोळी थँक्यू सावंड सिस्टम मोदक सिल्ल्या गिरू आनी पंगड DJ मेलरॉय हाकाय देव बरें करूं आयच्या कार्याक हॉल ओदाक्सिला खल्ला म्हणकर वेवसाय सहकारी संघा हांकाय देव बरें करूं रुचीक जेवण तयार केल्ल्या अभिनंदन कॅटरर्स प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं सुमेस्तांक सुखान आसतना मोगान देव बरें करूंक म्हणल्यार मृणाल तुकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा तर कार्य हांगासर संपता जेवणाक तुमकां हांव आपोवणी दिता पूण जेवंक वेच्या पयले जी कोणाक ह्या सोबीत जोड्याक विश करूंक आसा तुमकां अवकाश आसतलो हांगासर तांणी आसतली फस्ट तुमी विश करून मागीर जेवण स्विकार करी येता या फस्ट जेवण स्विकार करी येता पूण ती हांगाच आसतली उपरांत तांणी जेवणाक वेतली
उतरा सल्फानी सुकून काळीस पडला उक्त्या गोपानी मोच्या सुपनानी चिंतना भुगणानी नियळताना दिस तुझ्या मुखारी तुझ्या रुपण्यानी उतरा सल्फानी सुकून काळीस पडला उक्त्या गोपानी त्या मोगा संसारात स्पर्शन बुडताना स्वप्न त्या संसारात खवरायचा आता स्वप्न तुझे निजा करता मोच्या सुपनानी चिंतना भुगणानी नियळताना दिस तुझ्या मुखारी तुझ्या रुपण्यानी उतरा सल्फानी सुकून काळीस पडला उक्त्या गोपानी काळीज आमचे बांधला मोगा संगीताच्या तोरणा फुडार आमचो धैर्यानच पातया मोगा स्वप्नात दाखलो दड्या आमच्या मोगात बेसा बोलल्या रचणारा करगामी दिव्या येईल जाऊच्या चर्या लग्न बेसा सुखा दुखांत राबून वाचतेव्या मोच्या सुपनानी चिंतना भोगणानी नियळताना दिस तुझ्या मुखारी तुझ्या रुपण्यानी उतरा सल्फानी सुकून काळीस पडला उक्त्या गोपानी पाऊस गोबाये हे हे ओ हो येऊन सो आसा दादोशी जाव्या हाताक हात धरून आमी भोवून येव्या हे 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 लार ला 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 लार आकाशी पाऊस मोडायता आपा लिपी सूर्य चिडायता उंच आकाशी पाऊस मोडायता आपा लिपी सूर्य चिडायता थंड वारे पोई वळता रुख चढांक घलयता सूर्य कुपात तिळता रंगाळ फुलांक घुलयता ये गो मोगा असली घडी ना सदां काय मिळता ये गो बाय वारे सोबीत मुजको वाजवता वाऱ्याच्या ताळाक गुपित काळीज नाचवता
येगो बाय अंतरळांचो फोटो काडोता येगो बाय कुपा आमकां ताळयो पेटोता पाऊस गो बाये येवसो आसा दादोशी जावया हाताक हात धरून आमी भोवून येवया हो पाऊस गो बाये येवसो आसा दादोशी जावया हाताक हात धरून आमी भोवून येवया गुडे दोंगर भोवया कारंगा पुरसा खावया सालका तळ्यान खेळया पावसा उदकांत लोळया हसून नाचून काळीज उसून मोगा कतार गावया येगो बाय वारे सोबीत मुजको वाजवता वाऱ्याच्या ताळाक कुपीत काळीज नाचवता येगो बाय अंतरळांचो फोटो काडोता येगो बाय कुपा आमकां ताळयो पेटोता पाऊस गो बाये वत्ता पळे मुसलांदारींचो काळजात उठले वादळ तुटलो काट मोगाचो पाऊस गो बाये वत्ता पळे मुसलांदारींचो काळजात उठले वादळ तुटलो काट मोगाचो तीर उडले पेरांक मसली बुंता लारांक रंगाळ साडी कुपांत सतरंगी रूपांत प्रकृतीचो उलो आसा घेवच्या तुका गोपांत हाय येगो बाय वारे सोबीत मुजको वाजवता वाऱ्याच्या ताळाक कुपीत काळीज नाचवता येगो बाय अंतरळांचो फोटो काडोता येगो बाय कुपा आमकां ताळयो पेटोता I wanna take you in my arms, whoa, baby, let's go for a ride. Time to fly tonight, hold me tight, oh yeah. Time to fly tonight, hold me tight, oh yeah. Please just starting up. Let's ride, oh yeah, that's the way, yeah. Oh baby beautiful, rainbow rangache full, dekhtaana dolan festival. Ah sweetie wonderful, shining saliche full, saktaana coding asti ball. तुझी ती स्माइल फुलून वट्टा मनशा जातीक एक बोटीं असल्यार पुरो भोगता हार्ट अटॅक तुझी ती स्टाईल पळोवन चेडे लागतात पाटीक एक दोडो मोडल्यार पुरो फुटता पेट्रोल टँक आपुडून गेल्यार खरें लागता बाय आपुणावन घेतल्यार कितें घडत हाय उतरांच वाडल्यार वारें थांबता बाय उम्यारास घडल्यार उस्वासान ती वादळ उठतात हाय
जाऊन दी बेजमेंट रगत मुचें कतकता आंगांत जाय गो तुजो सांगात ये तूं म्हज्या वेंगेंत आगो ये Oh baby beautiful rainbow रंगाचे फूल देखताना दोळ्यांक फेस्टिवल Ah sweetie wonderful shining सालीचे फळ सागताना पुडीन अस्तीं बॉल तुजी ती स्माइल फुलून ओडटा मनशा जातीक एक फावटी असल्यार पुरो भोगता हार्ट अटॅक तुजी ती स्टायल पळयोन केडे लागतात फाटीक एक दोळो मोडल्यार पुरो फुगता पेट्रोल टँक आपुडून गेल्यार कारेंट लागता भाय आपूण आवन घेतल्यार कितें घडत हाय उतरांच वळल्यार वारें खामता बाय दुनियारांच घडल्यार उस्पासान ती वादळ उठतात हाय You are just fine and you're like wine. Let me taste you, baby. It'll make me fine. You'll rock all night and rock all day. With you around, baby, life's so sweet. You make my heart to beat so fast. You are everything I wish so far. You are so perfect. Oh, baby, you fill my life with special effects. So I say, so I say, so I say, so I say. Every touch screen mobile, market in nove model. मुझे सवाय दी तू मोहर जावार स्टार मुझो हेरानी तिलक मुझो ही मेगे फिल्म
That's what it's all about. Put your left leg in, you put your left leg out. In, out, shake it all about. Do the hokey pokey, turn yourself around. That's what it's all about. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. Oh, the hokey pokey. That's what it's all about. All the Rajini fans, don't miss that chance. All the Rajini fans, don't miss that chance. This is the tribute to Talaiwa for King Khan and one and only. Hello, honey singer. को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के को थोड़ा राउंड घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के All the Rajini fans, don't miss that chance. All the Rajini fans, don't miss that chance. डिस्को में जब ये गाना बजेगा on the floor आना पड़ेगा लुंगी को उठाना पड़ेगा स्टेप करके दिखाना पड़ेगा डिस्को में जब ये गाना बजेगा on the floor आना पड़ेगा लुंगी को उठाना पड़ेगा स्टेप करके दिखाना पड़ेगा All the Rajini fans, don't miss that chance. All the Rajini fans, don't miss that chance. Jaya Honey Singer. Alright, ladies and gentlemen, let me see everybody's hands up in the air and clap, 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 and clap, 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 उसके लिए मैंने पिज़्ज़ा मंगवाया, तो उसके लिए मैंने क्या मंगवाया, तो उसके लिए मैंने पिज़्ज़ा मंगवाया। गोली बजे क्या करने वाला दोस्त, सच के बजल खाने वाला दोस्त, दोस्त को सलाम करो, रात को खाओ पियो, दिन को आराम करो, मुंबई से आया मेरा दोस्त, दोस्त को सलाम करो, रात को खाओ पियो, दिन को आराम करो। देवोरे कोरु तुमका, देवोरे कोरु
ya Maya ya Maya ya Maya ya Maya